KPM police arrested Zakir Pirzadeh of Amona in the early hours of 24th March at Sheldham for allegedly possessing 297 grams of suspected ganja. The action was taken based on a complaint filed by PSI Digambar Bondre, and an FIR has been registered under the NDPS Act. Police also seized 20,000 rupees in cash, a mobile phone, and a Fascino scooter. KPM police station आम्ही काल एक ड्रग्स केस रजिस्टर केला. तेतूंक आम्ही 300 ग्राम गांजा आम्ही त्याची पोझेशन असलो ती अटॅच करून आम्ही केस रजिस्टर केला. आणि त्याची हो असलो तो जाकीर नुरुल्ला पिरजादे हो केपें रावपी तेका आम्ही अरेस्ट केला. आणि आता आमी इन्व्हेस्टिगेशन चालू आसा. ताणें खंयसान हाडलो कितें हाडलो खंयसान कोणा विकपाचो हे सगळें आमचें इन्व्हेस्टिगेशन चालू आसा. आनी आमी तेका आतां कोर्टान आमकां प्रोड्यूस करून मुखाल्लो रिमांडान ते घेतले. खंयच्या गांवचो तो एक्चुअली केपें रावपी. तेजे आवय बापूय बी केपें आसा. पूण तो मोस्टली तो कर्नाटका त्या सायडी आसतलो. बट आमोणा केपें रावपी तो. कितल्या वर्साचो भुरगो आसा तो 23 वर्सांचो. Like, subscribe, and get notified.